घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. त्या सकाळीच्या वेळा त्या सोम्याक आज आमी अर्घा दिवया. सकाळच्यो ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवासया. कित्याक सगळी रात ताणें आमकां राखून व्हेला. बऱ्या भलायकेन ताणें आमकां उठयला. तो आमचो मोग करता. तो आमच्या लागीं आसा. हर एक घडी आमकां तो समजून व्हरून आसा. त्या खातीर जेजू म्हणटा की जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 20:10-11 हांव बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. हांव बरो गवळी आपल्या बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. जॉन चॅप्टर 10:10 म्हणटा की हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन ओमताच्या मापान ते मेळो म्हणून. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो. जिवीत दिवच्या खातीर जेजू आमच्या मदें आयला. जिवीत दिवची म्हणून ही देवाची मांडावळ. त्या खातीर आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक ताणें धाडलें. कित्याक हर एकल्यांनी जिवीत सोडून घेवची. ह्या सकाळच्या वेळा जिवीत दिताल्या जीव दातारा लागीं मागया. जिवीत दिवच्या जीव दातारा आमी अर्घा दिवया, वाखणया, दिनवासया, नमस्कार करया. कित्याक तो वर्तो आनी वर्तो जावन आसा. तो आमचो आधार, तो आमचो भरवसो, तो आमचो जीवदातर जावन आसा. सगळी रात ताणें आमकां राखून व्हेला. सगळो दीस आमकां तो चलोवन व्हरता. ताच्या मोगा लागीं एक जावया. ताच्या मोगाक आमी अनुभव करया. ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी दिनवासया. त्या खातीर म्हणटा की जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 10:11 वळी हांव बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. तो जीव दितालो तो जावन आसा. जिवीताची जर तो जावन आसा तसल्या सोम्याक काळजांतून अर्घ दिवन म्हणया. प्रत्येक तरान तुज्याच हातान जीव प्राण म्हजो, दुंस म्हजो आसरो म्हणून तो जेजू अर्घ दिवया. ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया. सगळे आमच्या काळजांत जाता ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सोम्याक आमी अर्घ दिता आसतना
आमचे जिवीत, आमचे काळीज, आमचे मौन, आमची गरजो, आमचे उणेपण, हाताखालची कामां सगळो आयचो दीस सोम्याचे समर्पित कर स्तुती कर म्हण ह्या वेळार. तुझ्याच हातांत जीव प्राण म्हजो जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजे तुजे विणे, जिवीत म्हजें तुजे विणे, तुजें विणे. ना शांती ना बरवसो, ना शांती ना बरवसो. तुज्या हातांत जीव प्राण म्हजो, तुझ्याच हातांत जीव प्राण म्हजो जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजे तुजे विणे, जिवीत म्हजें वै सोम्या जेजू, तुजें विणे. ना शांती ना बरवसो, ना शांती ना बरवसो. जेजू तूं मोग जिवो, जेजू तूं मोग जिवो. अमृत जिवीत आसो, अमृत जिविताचो. तारण तूं आत्म्याचो, तारण तूं आत्म्याचो. कुंवर सडवणेचो, कुंवर सडवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो. हर एक आसा तुज्या मोगांत आमकां तूं बरो आसाय, कित्याक तूं जीवदातर जावन आसाय, जिविताचे झर जावन आसाय सुम्या. तारण तूं आत्म्याचो, तारण तूं आत्म्याचो. कुंवर सडवणेचो, कुंवर सडवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो. जेजू तूं मोग जिवो. अमृत जिवीत आसो, अमृत जेजू तुज्या दैवीक सत्यात तुका म्यार गायता जेजू. हर एक आसा तुज्या मोगान तुवें आमकां आरोन धरल्या खातीर, तुज्या मोगांत तुवें एक करून दवरलें तुका म्यार गायता जेजू. अर्गा बापा, अर्गा जेजू, अर्गा पवित्र आत्म्या. स्तुती तुका बापा, स्तुती तुका जेजू, स्तुती तुका पवित्र आत्म्या. तुकाच वाकाणी, तुकाच पदवी, तुकाच सगळाप जेजू. हालेलुया, हालेलुया. तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो आदार, तूंच म्हजो जीवदातार. तारण तूं आत्म्याचो. वै सोम्या जेजू, कुंवर सडवणेचो. या सकाळीच्या वेळार सोम्याक आमी अर्घ गायता आसतना हांगासले 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वंदया, ताका आमी वाखणया वेळार. Praise the Lord. Hallelujah. My name is Melissa Fernandez and I've come here to give my and my parents' testimony. From last few months, my father did not have any work. So we sent a petition to Brother Prakash and he gave us the word of God and we repeated it continuously. After some days, my father got work. My mom's back was hurting a lot. So we sent a petition to Brother Prakash and he gave us the word of God. I and my mom repeated it continuously and the pain is all gone now. Yeah, last month I had my exam in college and I was not prepared for my exams. So I sent a petition to Brother Prakash and he gave me the word of God. I repeated it continuously before going for exam till I reached there. Once I reached there also I was repeating the word of God continuously. And my paper had gone so nice that I want to thank the Lord. I would also like to thank Brother Prakash for praying for us and keeping us in prayers. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. हांव मंगलोरतान उलयतां. हांव म्हज्या मम्मीची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीक ऑपरेशन जावन 1 year जालें. एक दीस मम्मीची बोंबली वयर जाली आनी लायटर ब्लॅक जालें आनी लेफ्ट सायड पोट दुखतालें. आमी देवाचे उतर रिपीट करनासल्या. नेक्स्ट डे आमी हॉस्पिटलाक गेल्या. बोंबलेचे कांय प्रॉब्लेम ना, भिवची गरज ना म्हूण डॉक्टरान सांगलें. लेफ्ट सायड पोट दूख आसा म्हणल्याक स्कॅनिंग काडूंक सांगलें. स्कॅनिंगाचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो आनी 5 दिसाची गुली दिले. उणें जायना जाल्यार CT स्कॅन काडिचें म्हूण सांगलें. आमी ते जाल्यार डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. तांणी देवाचें उतर कीर्तन 27:14 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, ती जाव आनी तुजे कालीज धैर्य घेवन सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर हें उतर आमी रिपीट केलें.
हे देवाचे उतार आमी रिपीट करनासल्या. आतां मम्मीचे पोट दुखून जाला. तशेंच म्हजे आनीक टेस्टमनी जावन आसा. एक दीस आमी फॅमिली रिक्षार येताना सडन रिक्षान निसोन एकच पटी थंयत रावले. पूण कोन्नाय की कसलेच अवघड जायनासतना देवान आमकां राखले आनी तिचो टेस्टमनी जावन आसा. हांव कामाक गेल्ले कडेन म्हजे ओरिजिनल मार्क्स कार्ड घेवन गेल्ले. उपरांत ती सरताना मार्क्स कार्ड खंय आसा म्हूण गोत्तूना सोदता म्हणल्यार दिता म्हूण सांगले. ते जाल्यार हांवें देवाचे उतार रिपीट केले आनी म्हजे मार्क्स कार्ड म्हणल्यार टेस्टमनी दिता म्हूण सांगले. आमच्या जिवितांत देवान केल्ल्या ह्या सर उपकारा खातीर आमी देवाक अर्गां दिता. अर्गां तुका आसूं मेळा जेजू, ओगलाप तुका आसूं मेळा जेजू, स्तुती तुका आसूं मेळा जेजू, महिमा तुका आसूं मेळा जेजू, आराधना तुका आसूं मेळा जेजू, जय जय तुका आसूं मेळा जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जण एकले सांगता म्हणून म्हणया वेळार सो बसून आमी सगळी उसारया. सेकंड सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 4. सर्वेस स्तुती फावो ताका उदो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवारता. सेकंड सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 5. मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घाल्यार विनाशी हांव मुझेर आयले. सेकंड सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 6. पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार लासले. सेकंड सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 7. म्हज्या आकांतान सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें भोव मारली. आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी भोव तेच्या कानान पडली. साम चॅप्टर 86 वर्स 5. सुमी हातून दयाळ आनी बोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. साम चॅप्टर 50 वर्स 15. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलो. परत हांगा से दोन टेस्टमनी आयकूया. त्या सुमयाक आज आमी अर्घ दिवया आनी वाखणया. म्हजें नांव पियराज परेरा. हांव म्हजे चेड्याची टेस्टमनी दिवंक आसयता. म्हज्या चेड्याचे खातीर हांवें इंटेन्शन घातलें ब्रदर प्रकाशाक 2 दिसां पयलें, पूण म्हाका तें वर्ड ऑफ गॉड मेळूं नासलें. पूण जाल्यारच हांवें देवा लागीं मस्त मागलें आनी देवाचें उतर हांवें रिपीट केलें. हांव देव सगळ्या मनशापणांचो देव, म्हाका कितें आसा साद. हांव सदांच 3 घंटेर डिवायन मसीचे मागणेच्या साक्रामेंटाच्या रांदिंबेर घाल हांव तेजे लागीं मागतलें, रिपीट करते रावतलें. म्हाका विश्वास आसलेलो की म्हाज्या चेड्याचें प्रमोशन ह्या म्हयन्यान जातलेंच म्हणून. आनीक तेजे खातीर आतां म्हाज्या चेड्याचें प्रमोशन जालां आनी ताका दुसऱ्या रिकार गेला तो आनी बरें काम ताका पावोवंक गेलें जिजून आनी तो मस्त खुशी आसा. आतां ताका पासपोर्टाची कांय त्रास ना. तो आतां इंडिया येवन पासपोर्ट बरे भशेन इंडिया भितर हांगा मुंबय येवन करतलो. तेच्या खातीर हांव थँक्यू म्हज्या काळजान ब्रदर प्रकाशाक थँक्यू म्हणटा. कित्याक ब्रदर प्रकाशाक केन्नाच आमी कितें वर्ड ऑफ धाडल्यार ब्रदर प्रसर बट म्हाका 1 मिनिटा भितर आमकां आन्सर वर्ड ऑफ गॉड दिता. पूण ह्या फाटी म्हाका गुर्तू आसा ब्रदर प्रकाश मस्त बिजी आसा. 2 दिसां हांवें पळयलें पूण तेन्ना पण म्हाका विश्वास ब्रदर प्रकाशान सांगलें तर आमी विश्वासान मागल्यार देव आमकां फाव करता म्हण. तेच्या खातीर हांव देवाले विश्वास धरून हांवें मागलें आनी देवान म्हाजें मागणें म्हाजें फाव केलें. देव आमकां आमी केन्नाच खरें मनान खरें काळजान आमी जेजू लागीं कितेंय विचारतात, जेजू आमचें मागणें 100 वांटेन आमकां आयकता. तेच्या खातीर आतां म्हाका विश्वास जाला जेजूचेर. जेजून म्हाजें मागणें आयकलें आनी म्हाज्या चेडो आतां खुशी आसा. तेच्या खातीर हांव धन्य जेजू थँक्यू म्हणटा. म्हाज्या काळजान हांव थँक्यू म्हणटा. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तेच्या फूल टिमाक आमचे खातीर इतले रात आनी दीस मागता. तांकां देव सदांच तांकां भलायकी आनी हातपांय सुकेन तांकां धरून दी म्हूण हांव जेजू लागीं मागता. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, आय डॉ यू. हांव रिटा मंगळूर टावन. म्हाका एक 3 म्हयन्या आदीं कठीण दूख असली पांय दोंपरार, लेफ्ट दोंपराचेर कठीण दूख चलूंक आनी जायनासलें. हांव डॉक्टरा कडेन गेल्लीं. डॉक्टरान सर्जरी करचें म्हणलें. मात्र हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें जेरेमिया 33:6. तें हांव सदां रिपीट करनासलीं. आतां म्हाका कंप्लीट गूण जाला. म्हजो पांय बरो आसा, चलूंक आनी समाज जाता. इतले व्हडा जप केल्ल्या दुनिया देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. म्हणजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, थँक्यू जीजस. ह्या सकाळीच्या वेळा एक मोठो वनियाळ आज आमी करता आसतना म्हज्या मोगाच्यानो आमच्या जिवितान कश्ट आसा, पिडा आसाच,
दूख आसाच, इराराय बेजाराय आसाच. हे संवसारांत जेजू की आसलेच कश्ट, त्या खातीर जेजू म्हणटा बा आपुरबाय, ह्या संवसारांत तुमकां कश्ट, दूख, इराराय, बेजाराय आसतलीच, जाल्यार हांवें ह्या संवसाराचे जैत वेला. पळया एक घडी बरं रोमाकाराच्या पत्रांत 22:12 एक घडी पळयल्ले वय जाल्यार कश्टा अनवारा मध्ये सोंसणीक जा. आमच्या जिवितांत येवच्या कश्टांत, अनवारांत, दुखांत, इरारांत, बेजारांत हांवें सोंसणीक जावंक जाय, सोंसणीक जावंक जाय. एक घडी वाचया आमी. तुमकां लाभल्या बरवशांत, तुमकां लाभल्या बरवशांत संतोष पावा, संतोष पावा. कष्ट अनवारामध्ये, कष्ट अनवारामध्ये सोंसणीक जाया, सोंसणीक जाया. मागण्यांत थीर रावा, मागण्यांत थीर रावा. पळया मागण्यांत थीर रावा म्हणजे म्हाका न्हू एक मोठी एक काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. एक फातर अनेक फातरां विचारता, आमी एकच लँडांत म्हणल्यार भुंयतावन आयिल्ल्या, आमी सांगाता आसल्या, तुका मात्र लोक हार घालता, फुलां उडयता, म्हाका लोक माडोवन चलते आसा. हर एक दिसा लोकांचे वचय उखलूंक घेवची, लोक म्हाका माडयते आसा, गुड्डयते आसा, गुड्डयते आसा, गुड्डयते आसा अशें. कित्याक म्हणून हो फातर आनेक फातरां लागीं सांगूंक रडोंक सुरू करता. तेन्ना हो फातर म्हणटा गी, हो फातर म्हणटा गी, पळय म्हाका आनी तुका एकच लँडांत काडले, एकच जाग्यात एकच मातयेच्या त्या फातराच्या कोऱ्यांत काडले, जाल्यार पयले तुका काडले. तुका काडल्या वेळार जेन्ना तुका त्या सुवातेर व्हेले आनी तुका मुर्ती करता आसतना, ताका ड्रॉईंग करता आसतना म्हळ्यार केत्ताने म्हळ्यार ताका तुका कांतयता आसतना तुवें ताका रडोंक सुरू केलें, रडोंक सुरू केलें, पुरपुरूंक सुरू केलें आनी म्हाका नाका म्हणून तुवें तुकाच द्वेशूंक सुरू केलें. तेन्ना तुकाच तुवें फुटोवन घेवंक सुरू केलें. तेन्ना कितें केलें ताणें, जो कोण ड्रॉईंग करता तुजी एक सायड वचूंक आनी ताका शेप ना जालो, त्या खातीर तुका धरणीर घालो आनी मेटल केलें म्हळ्यार फ्लोराक दवरलें. म्हाका केदाळा तेणें ड्रॉईंग करता आसतना जेन्ना दोळे करता, हायब्रो करता, नाक करता, कान करता आसतना म्हाकाय तुजे बरोबर जायते दुखले. ड्रॉईंग करता आसतना, सुतयेन मारता आसतना, हातोड्यान मारता आसतना, इवन ल्हानशी चेन आसता तांतूं मारता आसतना जायते दुखले. म्हाका हात करता आसतना, पांय करता आसतना, सगळे कूड करता आसतना कितलेय दुखले. हांवें सगळे सोसून घेतले. त्या खातीर ह्या मंदिरांत आज देवाची एक मुर्तीकन म्हाका दवरला. सगळें हांवें सोसून घेतलें. तूं आयकोंक नाय, म्हजें पयलीं तुका विचारून काडलें, तुवें आयकोंक नाय आनी तुवें त्या रागान तुवें फुटोवन घेतलें म्हळ्यार एक सायड काण घेतली. तेन्ना तूं यूज जायना स्टॅच्यूक म्हूण म्हज्या पांयाच्या मुळान फ्लोराक तुका दवरला. इतलेंच फरक म्हज्या मोगाचें न्हू. ही काणी जिवितांत आमची कितली घडितां सेम आसा. आमी जायते बडी म्हणटा कित्याक ही कश्ट म्हाका आयला, कित्याक हे दूख म्हाका आयला, कित्याक इरारे म्हाका आयला. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज आमकां जण एकल्यान ह्या संवसाराच्या तात्कालीक जिणयेक देवान आपयल्लें न्ही. जण एकल्यान सासणेची बी इच्छेची म्हणून ही पापाची मांडावळ. त्या खातीर आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताद्वारे हर एक दिसा आमकां तो उगडापण करनासा. त्या खातीर सांपाल बो आपुरबायन म्हणटा की पळया पावला, पळया म्हज्या मोगाचें न्हू, खंय कितले कश्ट आयले. जेन्ना जेजू ते येवच्या पयलें बरेची बी जिवन आसलो, शिकपी व्यक्ती तो जावन आसलो, उंचल्या हुद्द्यार तो आसलो जावं सुम्या ते आयल्या वेळा सगळे तेणें सोडले. कश्टाचें जिवीत, दुखाचें जिवीत हर एक कडेन सोसून घेवन सुम्याची रास परगटणी करून तो मुखार सरलो. कितले कश्ट सांपावलाच्या जिवितान आयला. तुमी हर एक ताचें पत्र पळयलां कळटा की हर एक वेळा तो सोंसणीक जालो. त्या खातीर म्हणटा की आमकां तुमकां लाभल्या बरवेशांत संतोष पावा. आज कितें आसा संतोष पावा. 25% तो संतोष पावा. 100% चिंतून खंत करी नाका. म्हज्या मोगाचें न्हू, हांव युट्यूबार सुमार 2 वर्सां जाता हांगा शिकोवन घालना आसा. हांव खंय रिटेड जायते लोक मेळटा. हांव म्हज्या इतल्याक शांत आसता. कित्याक म्हळ्यार
म्हाका कळीत आसा युट्यूबार 2 वर्सां तर मात आयला ताचे पयलीं हांव 25%. त्या खातीर म्हज्या मगचे न्हू हांव केदां तो पावंडो चिंतून आसता. हांव 25% आसलो व्यक्ती ते चिंतूनच आसता. त्या खातीर हांव म्हज्या सदेपणान हांव जिवन आसा. तेच आमकां जाय म्हज्या मगचे न्हू. तेच आमचें जिवीत आमचो हुद्दो जावं फॉर आमचें वडपाण आमकां खंय व्हरिना. उतार आस पळय अपुर्ब्यान म्हणटा तुमकां लाभल्या बरवशां संतोश पावा. आज कितें तुमकां लाभला जावं फॉर एक काम तुका मेळ्ळा गी, एक बरो पोस्ट तुका मेळ्ळा गी, एक लिडरशीप तुका मेळ्ळा गी, एक हुद्दो तुका मेळ्ळा गी, तातूंत तूं शांत राव, बऱ्या रितीन तातूंत तूं काम कर. दुसऱ्यांक तुकलोंक वचनाका, शांत रितीन काम करा. मुखार म्हणटा गी कश्टां अनवरां मदें सोंसणीक जाया. हर एकला म्हाकाय कश्ट आसा, तुमकांय कश्ट आसा. आमी कुटुंबादार जावन आसा. हर एकला भाव भयणाक कश्ट आसा संवसारांत. आमी हर एकले कश्टावन आसा जाल्यार ह्या संवसाराचे कश्ट तात्कालीक जावन आसा. आमकां सगळ्यांक म्हज्या मगचे न्हू फाटल्या 2 म्हयन्या पयलीं एक व्यक्तीक उलयत आसतना व्यक्तीन म्हाका बापुरबायची गडीत म्हणलें, ब्रदर आज तो मरण पावला. कोणें एक नंबर दिल्लो आनी तो म्हणलो की म्हाका एक कॅन्सर अशें लास्ट स्टेज. हांव उलोवंक आसता तुजे लगे 2 उतरां घरांत आसता सगळ्यांक हांवें भायर दवरला कित्याक हांव पर्सनली तुजे कडेन उलोवंक आसा. आनी फोनार हांव उलोवंक नासलो आनी ताणें व्हिडियो कॉल्स केल्लो. आनी तो म्हणा लागलो की एक हसतें तोंड, एक खुशाल बरी तोंड, लास्ट स्टेज कॅन्सर. आनी तो म्हणा लागलो की ब्रदर एक म्हाका आशा आसा. कित्याक म्हळ्यार एक म्हज्या जिवितांत आशा आसली सुम्याच्या मोगा लागीं रावची. हे संवसार तात्काळ म्हज्या जिवितांत जायते कश्ट आसले. हाच्या पयले ल्हानपण जल्माला तो पिडेस्त आनी कश्ट वयर कश्ट जाल्यार म्हजे कश्ट आज मातशें वचूना. बट ह्या कश्टाचेर हांवें म्हज्या जिवितांत जेन्ना हांव एक रिट्रीट गेलो ते रिट्रीटीचे मागीर कितले कश्ट म्हज्या जिवितांत आयले ह्या कश्टाचेर हांवें ध्यान दिवूं ना. कितले वर्स हांव केरस मिटींग आसा ब्रदर. हांव मागणें करता सुमी तें एक जावन आसा जाल्यार हे कश्ट म्हज्या जिवितांत वर्ते म्हूण चिंतूंक ना. एक म्हज्या जिवितांत एम आसलो हांवें जेजूचे मुखामळ रूप पळोवंक जाय. हे कश्टाचो प्रतिफळ आमी सासणी जिविताची सकत आमी सासणी जिवीत आमी जोडून घेवंक शकता. बाबा पुरब्यान म्हणा लागलो की ब्रदर म्हाका आशा आसा म्हज्या जेजू पळोवंक, म्हज्या जेजू सांगता रावूंक, ताचे परसाळीक मुखामळ हांवें अनुभव करूं. म्हज्या बाबा आनी भयणी आमच्या तात्कालीक जिवितांत आमी कितले रितीन आमी सुकोन पडटा न्ही गी. आमी सोणवेच्या वस्तूचेर केस घालनाव गी, सोणवेच्या वस्तूचेर झगडो करनाव गी, सोणवेच्या वस्तूचेर आशा आनी प्रत्येक तरान सोणवेच्या वस्तूचेर आज आमी बांदून आरोवन नाव गी. थोडी वस्त आमकां गरज आसा, दुसरा दुखा कारण कर्ण न्ही. त्या खातीर विस्वासान आज सुम्या सांगत एक जावरावया. त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां प्रत्येक तरान आज मागण्यांत तुमी थीर रावा, मागण्यांत तुमी थीर रावा. हांवें त्या व्यक्तीचे मुखामळ पळयले एक परसडीत मुखामळ. तो म्हणटा म्हाका कुडीन सोसूंक जायना, कितल्या मागणें करता ब्रदर. बट हांव मागता म्हजी पिडा बरी जावूं ती म्हणून न्ही, म्हाका मरोंक आसाच. हांव मागता म्हजे बरी वळवळतल्या हर एकल्या बाबड्यांनी पूर्ण जेजूक सोमी आनी सडवण घालून स्विकार कर. ताच्या कृपेन भरच्या खातीर हांव सगळ्यां खातीर मागून आसा. हे म्हजें कोंत ब्रदर हर एक घडी म्हजें कोंत म्हज्या हातांत हांव सुकाना. रियली म्हज्या मुखाचें त्या व्यक्तीचें जिवीत पळोवन म्हाका अशें भोगलें की कशें हो व्यक्ती जेजूच्या मोगा लागीं एक जावन आसा. हांव आनी तुमी सेम आज त्या सुमया सांगता एक जावन रावया. आमचे हात आमच्या काळजात दवरया. मोगाळा जेजू सासणी जिवितां तुवें आमकां जण एकलें आपोण दिलें. प्रत्येक तरान कश्टां अनवरां मदें सोंसणीक जावं तुवें आमकां शिकयलां. हर एक कश्टाच्या वेळार सोंसणीक जावं खालतेपण घेवन तुजें तें नदर लावन तुजेर पातळी दिवन जियोवंक आज म्हाका कृपा आनी पडलो. बाय मोगाळी माई
तू आमची आवय बागेवन सहज सांता बघता न्हू आमच्या खातीर मागा बमगाळी माई हर एका वेळार कश्टां सोंसणीक जावं अनवराच्या वेळार हर एका वेळार हांव तुज्या मोगाला एक जावं म्हाका कृपा आनी बळ लाभय. हांगा कितली बाबणी आसात, ICUंत आसात, व्हेंटिलेटर आसात, मरणाच्या तणीर आसात, लास्ट स्टेजीर आसात. आज कितले लोकांक काम ना, पयल्या इंटरव्यूक वेते आसात. आज कांवचे आनी भिरांताच्या जिवितान आसा. कोणाक ऑपरेशन म्हणला, कोणाक डिलिव्हरीची टायम दिला सेफ डिलिव्हरी खातीर आनी प्रत्येक ऑपरेशनाचे तुंच त्या आस्पत्रे राखून रावचे सांबाळ. जावं फॉर कोणाची रिपोर्ट येवचेर आसा. विंगड आयचे जिवितांत समस्या आसा. मोगाळा जेजू ब्रेस्तर असो दीस आम्हा सर्व आशीर्वाद असो आनी बेसम असो जावं दी. तुज्या कृपेन तुवें सक्तीन बरयलो तो दीस जावं दी. तुजी वर्ती सगळ्यात जण एकल्याच्या कुडीच्या विश्वान वळोवन दी. सस्ती जिविताच्या सुखाक आमकां जण एकल्या पावय म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. जीव प्राण म्हजो वैसम्या जेजू तुकाच महिमा जेजू. वय आमचो सगळो जीव प्राण तुज्या हातान आमी दिता जेजू. आमकां तूं राखून वर, आमकां तूं सांबाळवो. कश्टां सोंसणीक जावं फुरपूर नासतना दुरसां नासतना तुज्या थंय एक जावन आमकां कृपा आनी बळ लाभय जेजू. तुज्या अमोलीक रक्तान तुज्या भाग्यवंत रक्तान आमकां नितळ कर. सगळ्या वायटांतल्यान विघ्नांतल्यान अनवरांतल्यान सगळ्या पानकणींतल्यान आमकां सुटका लाभय. तुज्या स्पिरितान आमकां भर म्हणून तुज्या परतून आनी परतून मागता जेजू. आयचो दिसूच तूं आमकां चलोवन व्हर जेजू. राखून व्हर आनी सांबाळून व्हर. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आयच्या दिसा देवाक आज आमी अर्घा दिवया. आयचो दीस ब्रेस्ताराचो दीस जावन आसा. ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा विशेष रितीन मागया जण एकल्या खातीर. आनी तशेंच आज सांजेर 4:30 to 6:15 पवित्र सक्रम विनवणी कोणी वेग्गी जाताले वेग्गी आनी विनवणी करणे खातीर मागया. 6:30 to 7 मिसाचें बलिदान, 7 to 9 विशेष रितीन आराधन गरजे खातीर मागया. तसो जेजू आमकां आदार दिवं दी. शुक्रार, शनवार, आयतार, फाल्यां, परवा ह्या 3 दीस आमचे रेसिडेन्सी रिटेड आसा. कोणाकी अशें मौन आसा मोठो उपास करून आमच्या खातीर मागा. कित्याक लास्ट हांवें टेस्टिमनी दिल्ली. कितल्या लोकांनी फास्टिंगाक नांवां दिलां. ब्रदर आमी ह्या वेळार फास्टिंग करता. खंडीत जावन तुमच्या उदार मनाक देव तुमकां आशिर्वादीत करून दी, बेसवानी भरून दी. आनी आमकां दुसरें कांयच नाका. तुमच्या मागणें आमकां सदांच जायची. तसो जेजू हर एक घडी तुमकां राखून व्हरूं दी आनी सांबाळून व्हरूं दी. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. हांव मँगलोरतावन उलयतां. म्हजी पतीची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजो पतीक कातार वचूंक आसल्यान ताचें मेडिकल करूंक आशिल्लें. तो मेडिकल करूंक बॉम्बे गेलो. 2 पुटी मेडिकल करन आयल्यार ताचें मेडिकल थंय फेल जालो तो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका साम 46:7 आनी 94:14 दिलें. हांव तें सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या मागण्यांत कंटिन्युअस मागून आशिल्लें. म्हज्या भयणींनी सगळ्या भयणींनी मागलें. म्हज्या भावानी ताचे खातीर मागलें. परतून तो बॉम्बे मेडिकल गेलो. तो परतून मेडिकलाचे रिपोर्ट फेल आयले. मागीर आमकां कितें करचें म्हूण कळुना. पोरणू टेन्शन जालो म्हजो पती. कित्याक अशें जाता गे म्हणून. परतून ताच्या बॉसान ताका सांगलें तूं कोच्ची वचूं मेडिकलाक म्हूण. मागीर तो कोच्चीन मेडिकलाक गेलो. पूण आमी मागणें रावूं ना. सदांच आमी देवा कडेन मागतालें. हांव सदांच वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनच आसलें हांव. मागीर तो मेडिकलाक वचून फाटीं आयलो. ताचे मेडिकल रिपोर्ट काल आयला आनी मेडिकलान तो सक्कट ताचे टेस्ट नॉर्मल आयल्यात. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काल सांतावन अर्गां बावडटां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव काल सांतावन थँक्यू म्हणटां. तांचें मीस हांव सगळ्या संवसारांत विस्तारूं आनी आमचे थंय भावार चडयल्यात तांकां हांव काल सांतावन थँक्यू म्हणटां. अर्गां तुका सोम्या, होगलाप तुका सोम्या, स्तुती तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या, होसाना इन द हायेस्ट. म्हजें नांव लीना. म्हाज्या पुताची शिक्षणाची सक्स दिता.
एग्जाम जाल्यार हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेजी धाडली आनी ताणें वंजलाची उतरां आमकां धाडली. ती उतरां म्हजो पूत सदां तूं वाचतालो सकाळी उठून एग्जामांत पास जाला त्या देवाक हरगां तुका हो लाभ तुका ब्रदर प्रकाश तांच्या टिमाक देव बरें म्हणून. हांव विवियन कोडयालतान म्हजी एक साक्ष दिवंक आशेता. हांव एक MNC कंपनींत काम करनासलो आनी 2 म्हयने पयलीं म्हाका म्हज्या करंट प्रोजेक्टांतल्यान रिलीज मेळ्ळें आनी हांव एक बऱ्या प्रोजेक्टाक आसूनासलो. हांवें ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक पिटिशन धाडिल्लें म्हाका एक बरें प्रोजेक्ट मेळच्या खातीर. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी ते वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हज्या कुटुंबाचेर सदां रिपीट करनासल्या. फाटल्या हप्त्यांत म्हाका क्लायंट इंटरव्यू आसा म्हणून म्हज्या मॅनेजरान सांगिल्लें आनी हांवें परते की ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक पिटिशन धाडलें ह्या क्लायंट इंटरव्यू हांवें धैर्यान फेस करूंक. कालच्या दिसा जुलायच्या 18 तारीख एक क्लायंट इंटरव्यू आसली आनी त्या इंटरव्यूंत हांवें धैर्यान फेस केलें आनी हांव त्या प्रोजेक्टाक सिलेक्ट जालो. येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव खालदांतान अर्गां दिता आनी म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जिजस, लव यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हांव मुंबय कुलाबातान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव मागण्यांत पयलें मागणी करनासलो, आतां मागणी करता. म्हजे पियोनेचे कडेन हांवें सोडला. तशेंच तंबाखू आनी गुटखा खावनासलो. ह्या मागण्या द्वारे म्हजें पयस जाला. त्या देखून हांव देवाक अर्गां दिता. तशेंच हांवें मागले सकयल म्हाका देवान फावो केला. म्हाका पयशांची गरज आसली ते देवान दिला म्हाका. तशेंच म्हज्या दोनी दोंपार म्हजें दूख आसलें. म्हाका चलतना दूख आसली. डॉक्टरान सांगलां म्हाका ऑपरेशन करूंक म्हूण. आतां तें गूण जालां. म्हजें दूख सकयल गूण जालां. आनी 1.5 म्हयन्या पयलीं हांव विनालया रिट्रीट गेल्लो. थंय वचून आयल्या उपरांत सकयल आतां सदांच मागणी करनासता. तशेंच म्हज्या घरांत ती सकयल पयलें मागण्यांक बसनासलीं म्हजीं भुरगीं सकयल आतां मागण्यांक बसतात. तशेंच म्हाका मस्त रीण आसा. त्या रिणांच्या टेन्शनांत हांव मस्त विरार जावन आसलो. मरता म्हूण म्हाका बगोनासलें. म्हाका जीव म्हजो नाका सांगून बगोनासलें. तशें हांव डिवायन मर्सी मागणें सुरू केलें. हांवें 3 फावटी पळोवंक सुरू केलें आनी सक्रामेता मुखार बसून सदांच कपेलांत वचून मागणी करूंक सुरू केलें. हांव 1 घंटो 1.5 घंटो बसून म्हजो टायम थंय काडनासलो. तशेंच म्हजे सकयल म्हाका देवान बरें केलां. सकयल हांव हे टेस्टिमनी दिवंक हांव लेट जाल्याक हांव सूख मागतां. तशेंच म्हाका चड आनी चड मागण्यांचो भावार्थ दिवंक सकयल मागल्यांक ह्या प्रकाश फादराच्या टिमा पासत आनी थंय आसल्या पाद्र्या बाजारार आशिर्वादा तांचेर वच म्हूण हांव मागतां. आमचे कुटुंबांत असले समेत तांच्या वचत आमी मागून आसा.